गुंडागिरी चलची ना, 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 गुंडागिरी चलची ना. सो तुम्ही पळयला आमी आयज प्रोटेस्टाक बसल्या जे आमी DOP ऑफिसा मुखार. आतां तुमकां बाकीचे आमी डिटेल्स सांगले स्टार्टिंगच सकाळीं जेन्ना बसता तेन्ना, आनी मागीर आतां आमी DOP मॅडमीक मेळ्ळे. आयज जो अत्याचार जो जाला, जी गुंडागिरी, जे एक ग्रामसभेचे मेंबर जे मनिला शिरोडकर, हे टोटल चुकीचे आसा. आयज आमी गोंयांत सेफ्टी म्हणटा, जो डबल इंजीन सरकार म्हणटा, बेटी बचाओ बेटी पढाओ होच गांव म्हणून आयज एक खंय तरी आपलो गांवचो इश्यू जे लोक सांगता, ते इश्यू तो लोकांक त्रास जाता, ते इश्यू घेवन वेवस्थीत कायद्यान थंय मांडपाक वयता. आनी तेन्ना खंय तरी जे आमी गोवा पंचायत राज एक्ट, जे आमकां कॉन्स्टिट्यूशन सांगता की बाबा प्रत्येका रायट आसा आपली विचार मांडपाचो, खंय तरी ही पंचायत, ही फॅमिली राज, गुंडा फॅमिली राज, गुंडा पंचायत जे आमी प्रत्येका म्हणना थंय बरें आसा, पूण आसा फॅमिली राज जो थंयचो MLA मिनिस्टर WD सुभाष शिरोडकर तेजी फॅमिली आसा, ही आयज थंय गुंडागिरी करता. तेजो भाव पंच मेंबर, टोटल गुंडागिरी. तेगे पास्ट हिस्ट्री पयली, हेजे पयलीं तेगे मर्डर आसा तेजेर 2012, तेजे पयलू मॉलिस्टेशन आसा, पंचायती भायले गाय मारपाच्यो, एवरी ग्रामसभेत झगडी, हेच चालू आसा कितलींशीं वर्सां. कित्याक कितलींशीं वर्सां ते सत्तेर आसा आनी अशी जाग्यार बसता ते. हे आयज हो पंच मेंबर गुंडा अशी जाग्यार बसता जे जाग्यार गांठयांची तेणी वोट बँक केल्ली आसा. तांकां कापस्ताद ना. आमच्या वाड्यार येवन ताका सांगता, आमच्या वाड्यार तुका बसोन कापस्ताद जिखोवन दाखय, कापस्ताद तुजी. जे जाग्यार बसता, जे जाग्यार तेणी खंय तरी ड्युअल वोटींग गांठयां तेणी पोसले आनी ते जाग्यार ते जिखोवन येयला. आमदारूय सुभाष शिरोडकर हो आमदार आसा, शिरोडेचो MLA, आयज हो इतलो असो जिखता कित्याक बेतोड्या विलेज पंचायत, थंय तेणें दत्तगड नांव देवाचें, दत्ताचें दत्तगड, थंय तेणें सगळे मायग्रंट ऑलमोस्ट 2,500 हे भायल्या लोकांचे आयज तेणें वोट बँक केल्ले आसा. आयज ताका लागून जिखता. तेंगे हीच कामां, ही तांकां आयज सत्ता हितूंतल्यान तितून उडी मारता. काँग्रेसींतल्यान BJPंतल्यान काँग्रेस हेच करता की तांकां सत्ता जाय, सत्ता लोकांक न्याय दिवपा न्हू, सत्ता लोकांक थंय चिड्डुपा, आपले पांय पोंदा दवरपा. पूण आमी तसले न्हू, आमी लेंबडे लाचार न्हू. सांगो सोदता आमी झगडटा आमचो गांवां लागोन, आमचे थंयचे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी बरी जावपा लागोन. आमी लोक आमकां मेळटा, लोक आमकां सांगता वेगळे पॉयंट सांगता, ते आमी वेवस्थीत कायद्यान मांडटा. आमी केन्ना इतली ग्रामसभे वयता, आमी केन्नाय झगडना आनी कालीय झगडना. आमी जो व्हिडिओ रिकॉर्डिंग केल्लो, जो रायट सांगता की बाबा पुलिसान सांगलें तांकां की बाबा रायट आसा, पूण तो आयकनासलो, डायरेक्ट एटॅक करीत आशिल्लो. सो आमी मागता जी ही आयज जी गुंडागिरी चालू आसा, हे शिरोडा पंचायती हो आमदाराचो भाव करता तेजेर आनी तेजे बायलेचेर जी दादागिरी करता, जी पावराचो मिसयूज करता, आनी तशीच सेक्रेटरी नांव घेता नमिता हजारे, हिका बसून गोवोरमेंटा कडेन मागता हिका पयलीं टर्मिनेट करचो. नमिता हजारे ही वचून थंय शिरोडाक आमची पंचायत वाट लावपी ही आसा रिस्पॉन्सिबल. तशीच सरपंच आयज पावराचो मिसयूज करता. तिणी आयज काल सगळी इन्सिडेंट स्टॉप करपाचो, ती ओगी रावन पळयताली सगळें नाटक आपले घोव मारता, तिकाय सारकें डिसमीस करपाची, टर्मिनेट. आनी जो पंच मेंबर बेक्षाप शिरोडकर रागार उलयता, तुका सांगता तुजी दादागिरी चलपाना, तुवें आजीचे हात घातले आसा आनी आमची गांवचे भयणीचे हात घातले, आमच्या ओगी रावपाना. सो हांव मागता बाकीचे आमचे भयणी आसा तेंचे उलोवपा खातीर. आयज जो एटॅक जाल्लो आसा तो आमचे मनिला बायचेर, तो तितून दिसून येता की जे जे ते गेल्ले ग्रामसभेक हितून ते खंयचो तरी पंचायत एक्सपोज जावपाची आसली आनी ते कितें करता सदींच ते रावता की आमी व्हिडिओ दितले म्हणून. तो व्हिडिओ येता म्हणसर 1 म्हयनो लागता आनी तो इशू त्या हांगासर थंड जाता. आनी जेन्ना लायव्ह जाता सगळे लायव्ह लोकांक कळटा, केन्ना केन्ना अशें जाता की थोडे जाण ग्रामसभेक पावना. मात ते ग्रामसभेक कितें घडटा ते लोकां मदीं पावता, त्या वाड्या वयले ते गांवाचे पंचायती जे ग्रामस्थ आसता तांकां जो न्यूज पावता, म्हणजे कितें घडलां ग्रामसभेन ते कळटा. लोक कमेंट मारतात. मात चडशे आमी लोकां कडेन अपील करता की तुमी ग्रामसभेक येवचे. मात आमी अशें खूब फावटी केलां की आमी लोकांक ग्रामसभेक आमी अपील करून आपयता. मात आयज तेंची सेफ्टीचें कितें? आयज ग्रामसभेन आयज पंचायतीन
जे सेक्रेटरी बसता आयज ती जो मिनिस्टर आसता नाजाल्यार MLA आसता तेंच्या कडेन मेळोन आयज ती कशी हें जाता जी लोकांक हें करतात जेन्ना RTI घालता लोक RTI सुद्दां जी व्हायरल करता लोकांक मदीं पावयता म्हणजे हितून जो RTI प्रोटेक्शन एक्ट आसता तो सुद्दां वायलेट करता म्हणजे हितून अशें दिसता की सारको जो सेक्रेटरी आहा तो एक सारको एजंट जाल्लो आसा सरकाराचो जो MLA आसता MLA नाल्यार जो मिनिस्टर आसा कित्याक आयज ती कितें जालां जेन्ना मिनिस्टराच्या गांवांत जे पंचायतींनी जर अशी मारामारी जावंक लागली म्हणजे जो पंच आसा तेजो तो एटॅक करूंक लागलो लोकांक जाल्यार हे एग्जाम्पल बाकीचे दुसरे तेंचे जे सादे जे मिनिस्टर लेवलाचे ना जे बेश्टे MLA आहा मात रुलिंगान आहा तेंच्या गांवांनी आयज हेच जातले जे आयज लोकांचेर एटॅकूच जातलो कित्याक ज्यो आयज इलिगॅलिटीज आहा ते आयज सगळ्याक पावल्ल्यो आसा आनी जे आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक आमी थँक्यू म्हणटा की आमकां एक प्लॅटफॉर्म दिलो आमचो आवाज ग्रामसभेक वचपाक आमकां जी ट्रेनिंग दिली कशी ग्रामसभा एटेंड करपाची कशे ग्रामसभेक आपले मुद्दे मांडपाचे कसो विशयाचेर उलोवपाचें आनी कशे कायद्यान आर्ग्युमेंट करपाचे हे शिकयले जाल्यार हे हेंच्या खंयच्या तरी पोटान वळटा जे पंच आसा जावं MLA आसा तेच्या पोटान वळटा कित्याक तेंची इलिगॅलिटी सारकी एक्सपोज जाता जाल्यार हितून कळोन येता की तो काल एटॅक जाला हितून हेंची इलिगॅलिटीज एक्सपोज जावपाची आसली लायव्ह हेच्या खातीर हो एटॅक जाला सो आमी मागता DOP कडेन की तुमी जो सांगला आयज अजयान सांगला की जो व्हिडिओ रिकॉर्डिंगची अलावड करपाची काय ना तिणी सुद्दां सांगलें की व्हिडिओ रिकॉर्डिंग अलावड आहा जाल्यार हितून आतां कसो एटॅक जावं शकता जाल्यार हे DOPन मातसो हेजेर एक्शन घेवची जो पंचान जे एटॅक केला तेका डिस्क्वॉलिफाय करचो जो सरपंच आसा तेजेरूय कारवाई करची आनी जो सेक्रेटरी आसा जो सेक्रेटरी थंयचो तोंड धापून वोगी रावलो जाल्यार तेजेरूय कारवाई करची देव बरें करूं हांव वर्षा बोरकर काल शिरोड्या जो इन्सिडेंट जाला मनीला शिरोडकराचेर तो सगळ्यांनी पळयला पण एक म्हणल्यार सगळ्यान ही शिरोडेच्या लोकांक ही सामकी लजेची खबर आसा की हे सगळे बायलांनी जे महिला मंडळ बी आसा पळय बायलो तांच्यांनी भायर सरपाक जाय कित्याक काय म्हणशी ही मनीला बी एक बायल मनीस आसा हितून पार्टी एक सोदप ना खंयची ती पण एक बायल मनीस म्हणून त्या मनीलाक साथ दिवपाक जाय आशिल्ली आनी दुसरें म्हणलें जाल्यार कितें आतां सरकार सांगता की बेटी बचाव बेटी पढाओ अशें म्हणटा व्हडले व्हडले नारे सांगता पण गोंयांत हांगा बायलो खंयच्योच सेव ना हें सगळ्यांक खबर आसा आनी म्हणल्यार कितें मेन म्हणल्यार जे कोणीय पळय बायलांची फकाणां करतात तांकां तुमी बायलो कोणेच जावं चलयांनी उगी रावप न्ही तांच्या मुस्कटार काडून दोन दियात देव बरें करूं अलविरा सिपेरा आयज आमी येयले मनीला आमचे भयणीचेर जो अन्याय अत्याचार जाला तेजे निशेध मारपाक जितले फॉर्मेलिटीज करपा ते आमचे पार्टीचे वतीन सगळे केल्ले आहा हो इश्यू आमकां फकत आमगे शिरोडा पंचायतीनूच न्ही पूण आमगे सगळ्यांगेले पंचायतीन हो सेम इश्यू चालू आहा थंय रिकॉर्डिंग जायना रिकॉर्डिंग करपाक परमिशन मागल्यार सुद्दां पंचायत आमकां रिकॉर्डिंग करूंक परमिशन दिना आयज DOPन जेन्ना आमी लेटर दिवपाक गेली तेन्ना थिंग सुद्दां रिकॉर्डिंग करपाक अलाव केलें जाल्यार ती पंचायत कितें आमकां हाडायता रिकॉर्डिंग करपाक परमिशन घेवन सुद्दां आमकां रिकॉर्डिंग करूंक दिना सो खंय तरी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी आमगे फ्रिडम जो आहा तो आमकां दिवपाक जाय हांव अंतोनेट फेर्नांडीस 5 मेंबर लोटली पंचायतीन आनी आमी हिंगा सगळे एकठांय जाले DOP ऑफिसा कडेन आमच्या मानिला बायक जस्टीस दिवपाक आनी आमकां जाय एक गव्हर्मेंटान ताका जस्टीस दिलोचें बेगच्या बेगीन आनी हें आतां आमगे व्हिडिओ रिकॉर्डिंग म्हणटाय तें सगळ्यांगे कंपल्सरी सगळे रायट आसता सो आमगे पंचायतीन बीन सेम जाता जेन्ना आमी व्हिडिओ रिकॉर्डिंग मागताय तेन्ना ती आमकां दिवपाक सोदनाय टायम काडटाय दिता म्हणटाय पूण तेंगे आजून ती मिनट्स बरयलोल्यो आसनाय मिनट्स बुकांचेर आनी आमी तेंकां रिटर्न देखून दिल जाल्यार ती 30 days एंड मोर दॅन 30 days देखून लायताय ती दिवपाक अशें करून ती आमकां आयज दिता फाल दिता कोण दिनायच ओके आनी सांगपा म्हणल्यार मुगले एक केस चलता हिंगा वायट हिंगा लागून आनी जेन्ना तो इश्यू हांवें DOP कडेन हें घातलो तेन्ना मुखारूय घातलो आनी आयज पासून ती आमकां आजून जस्टीस मेळ्ळो नाय ते केसीचे सो आमगली केस चलता सो म्हाकाय जाय मुगली केसी अशें करून जस्टीस मेळ्ळोलें जशें करून मनीला बायकूय जाय म्हाका जस्टीस मेळ्ळोलें सो थँक्यू तर आज आमी हिंगा DOP मॅडमी मेळपाक गेल्ली डायरेक्टर पंचायतीन
तर तिणी स्वता जावन सांगलें की व्हिडिओ काडपाक जाता, अशें कोणाच्यान आडोवपाक जायना. आतां आमी गेल्ली तेन्ना आमच्या एक मनशान भितर व्हिडिओ चालू आशिल्लो, आमचो कॅमेरा चालू आशिल्लो, व्हिडिओ शुटींग चालू आशिल्लें. ती म्हणपा लागली तुमी सुद्दां हे पळय आतां म्हाजे कॅबिनान व्हिडिओ काडटात ते सुद्दां आपूण तुमकां ना म्हणूंक शकना म्हणून. जाल्यार हे पंचायतीन, शिरोडे पंचायतीन चल्लां तें कितें? आतां हो सगळो इशू जावपाचें कारण तें एकूच गजाल आसा, तेंची जी तांकां जी नॉलेज ना पळय, तांकां सारकी इन्फॉर्मेशन ना. फक्त खुर्चेचेर बसपाचें आनी लोकांक हांव राजान तूं प्रजा ह्या रितीन ट्रीट करपाचें इतलेंच तांकां खबर आसा. ते बोंडेरां कांयच खबर ना कायद्या विशीं. तर हांव मागतां म्हाका जस्टीस दिवचो जितले बेगीन जाता तितले बेगीन. देव बरें करूं. येवकार गोंयकारां न्हू, आज आमी डायरेक्टर ऑफ पंचायती फुडल्यान ऑफिसा फुडल्यान जावन आमी मॅडमीकूय मेळ्ळ्या. तेजे प्रमाणे मॅडमीन सविस्तर दिल्लें उत्तर दिल्लें आसा जे व्हिडिओ करपाचें, म्हणजे व्हिडिओ करपाक प्रत्येक नागरिकाक जो ग्रामसभा मेंबर आसा ताका अधिकार आसा अशें सामकें हांगा ठामपणे सांगलेलें आसा. तरी आसतना जो आतां शिरोडा जो प्रकार जाला जावं बाकीच्या पंचायतींनी जो प्रकार जाला तो आमी आयकता. खंय तरी व्हिडिओ काडले उपरांत हे जे पंच जावं बाकीचे कोण आसात पळय ते खंय तरी नाका ते दिशेन उलयता, तें जावपाक जायना. म्हणजे आज ही डेमोक्रेसी हे लोकांनी खंय तरी काबार केल्ली आसा आनी हे आपली हुकुमशाही जावं राजेशाही करपाक सोदता. आज शिरोडेच्या पंचायतीन सुद्दां जे जाला निंदनीय प्रकार हो प्रकार जाला तो एक बायले मनशाचेर ताणें हात घातला पळय, हो पयल्यात पयली तेजी मोठी चूक आसा. आनी ह्या मनशाक खंय तरी फालतूर मनशाक खंय तरी सस्पेंड करपाची गरज आसा, तुरंत हेका सस्पेंड करपाचें आसा. आनी प्रत्येक जे ग्रामसभेन ज्यो आमच्यो बायलो सुद्दां रेप्रेजेंट करता, आज तांकां 30% स्पेशल कोटा आसा बायलां खातीर रेप्रेजेंट करपाचो, म्हणजे रिजर्वेशन कोटा आसा तो. म्हणजे हे बायलांक फुडें काडपाचे सरकार सोदता काय कितें हेजे वयल्यानूच कळटलें. आज जो ताणें एटॅक केला बायलां मनशेचेर, जी बायल मनीस आज पंचायतीन वचून धाडस दाखोवन आपले जे प्रश्न गांवा खातीर मांडटा ताका खंय तरी तेजेर आळो घालपाक जावं आपली जी वायट कर्मां आसा ती लिपोवपाक लागून जो ताणें एटॅक केला हो बरोबर न्हू. आनी हांव प्रत्येक गोंयच्या बायलां कडेन मागता, आज जशें आमी 50% बायलो आसा आनी 50% जेंट्स आसात, तेजे प्रमाणे हे डेमोक्रेसी चलता. आज वोटींग करता आसतना सुद्दां प्रत्येक बायलो मनशान विचार करपाक जाय आज गोंयान कितें चलना तें. आज आमी मेळटा म्हणून तांकां खंय तरी तांचो स्वागत सुवाळो सुद्दां करता आसतना तांच्यो फुलां मारून जावं हार घालून जे हे प्रकार करतात पळय, हे खंय तरी आमचे बायलांचे खंय तरी लज काडटात हे मिनिस्टर. हें जावपाक जायना. बायलां मनशांनी प्रत्येक जाणांनी चिंतपाक जाय आमकां प्रत्येक जाणाक तितलोच अधिकार आसा म्हणून. जो वोटींग रायट मारता आसतना वोट मारता आसतना सुद्दां आमचो प्रत्येक जाणाचो वोटाचो किंमत तितलीच आसता. आनी आमी हेंच जाणीव घेवपाक जाय ही डेमोक्रेसी, ही राजेशाही न्हू. हे कोणाचे फुलां मारून जावं तांकां सत्रेन स्वागत करपाचे हे दीस गेल्ले आसात. प्रत्येक गोंयकारांनी आज जागो जावपाचो गरज आसा. आज हे इलेक्शनूय आतां लोकसभेचें इलेक्शन लागीं पावल्लें आसात आनी हे इलेक्शनाक सुद्दां आरजी खंय तरी सक्रीय जाल्ले आसात. म्हणून हे कोण लेंबडे आसात ते खंय तरी चितविचीत जाल्ले आसात, कित्याक तांचे पांया सकयली जी जमीन आसा जावं कितें जागा आसा म्हणून ती हाल्लेली आसा आनी हे सामके भयभीत जाल्ले आसा. म्हणजे खंय तरी आरजी सुद्दां आतां आपले फुडले जे राजकीय आसा ते घडामोडी करपाक फुडें चल्लेले आसा. तेन्ना सावथ गोवांतल्यान आमगेलो रुबर्ट बाब आसा आनी नॉर्थ गोवांतल्यान मनोज बाब आसा. तेन्ना बायलां कडेन हांव प्रत्येक बायलां कडेन मागतां आज सक्रीय जाय. आज तर तुमी फुडें सरतले, तुमकां फाटबळ मेळटलें जाल्यार आरजी पक्षीत हो दिवपाक शकतले आमी ठामपणे सांगूंक शकता. आनी जे आमचे गोंयचे जे राजकारण आसा तेन्ना बायलांनी सुद्दां फुडें सरून हे राजकारणाची धुरा सांबाळपाची आज तितलीच गरज आसा. म्हणूनच ह्यो बायलो आज आमचे फुडल्यान सगळे आज ठामपणे उलोवपाक शकता. आज आरजीन खंय तरी सक्रीय पावर दिल्लो आसा. उलयात, आवाज काडात, म्हणजे शिकात, संघटीत जायात आनी आवाज काडात. म्हणजे हो नारो आसा बाबासाहेब आंबेडकरांची जो डेमोक्रेसी ही बरयल्या तेणी सांगलेले आसा. आनी हो आवाज हो दडपडपाची गजाली म्हणजे दडपणशाहींतल्यान लोकांक दवरुपाच्यो गजाली चल्लेल्यो आसा. हे सगळे रॉंग आसा.
आणि प्रत्येक बायले मनशान तशेंच प्रत्येक नागरिकान गोंयच्या नागरिकान जागो जावपाचो वेळ येयल्लो आसा. आज आमकां सगळ्यो भूल थापा सगळ्यो कळयल्यो आसात आनी आमी आमचे तर अस्तित्व गोंयकारांचें अस्तित्व तर आमी टिकोवन दवरतले. जावं आमच्यो जमनी आमच्यो नोकऱ्यो जावं आमचे बाकीचे सगळे विशय जर आमी ठामपणे मांडटले जाल्यार आज खंय तरी आवाज दवरुपाक जागो दवरुपाक आमी प्रत्येकान जागे रावचें पडटलें. आनी आमी सगळ्यांनी एकजूट रावन जो RG पक्ष जावं RGP पार्टी म्हणटा ती खंय तरी फुडें सरलेली आसा. सगळ्यांचें अस्तित्व आमी टिकोवन दवरुपाक खास करून गोंयकाराचें अस्तित्व टिकोवन दवरुपाक. कारण आज पळयत जाल्यार प्रत्येक गोंयचो जो नागरीक आसा जावं प्रत्येक भयण आसा आज फुडलो फाल्यांचो दीस आमगेलो कसो वतलो म्हणजे आज आमचे कडेन एम्प्लॉयमेंट ना जावं आमचे कडेन धंदो ना जावं बाकीच्यो आमच्यो जमनी ज्यो आमचे स्थरार आसात ज्यो बारीक लोकांच्यो आसात त्यो त्यांच्या हातीन सारक्यो वेवस्थीत ना. खंय तरी आज 60 वर्सां जावन सरकारान सगळ्या लोकांक गोंयकारांक खास करून खंय तरी शेणयल्ले आसात. त्यांची भूल थापा प्रत्येक इलेक्शन येता तेन्ना ते सांगतात. आज सांगतले फाल्यां म्हणजे प्रत्येकाक एक आमकां आश्वासन अशी दितात म्हणजे जेणे करून ती आश्वासनां त्यांची केन्नाच पुर्ती जावना. आज आमकां स्पेशल स्टेटस मेळ्ळो मेळटलो म्हणलेले 2014 ते सुद्दां जाल्ले ना. जावं बाकीचे 15 लाख मेळटले हे जावना. म्हणजे प्रत्येक हो सरकार येता तो फक्त आमचे जनतेक म्हणजे जे आमी हे आसात गोंयकार आसात तांकां खंय तरी आज गोंयकारांक हे सरकारान खंय तरी ग्रांटेड घेतलेलो आसा. आनी आमी गोंयकार यांचे भूल थापाक पयलीं बळी पडलेले आसा. 60 वर्सां फाटलीं 60 वर्सां जाल्यार आमकां अक्षरशः ह्या लोकांनी शेणयल्ले आसात. हांव मागतां सगळे गोंयकारां कडेन आज विचार करात. काही लोक आमचे जे RGP पार्टीचे अगेन्स्ट उलोवपाक लेंबडे सुद्दां सोडलेले आसात. जे कितें एक तांकां थोडेच कितें त्यांच्या बळसान घालून आमचे अगेन्स्ट उलोवपाक भडकयल्ले असतात ते सुद्दां उलयतात. त्यांचे नजर दवरूं नाकात. हे लेंबडे तितपरत आसात. आज हे आमचे मनिलाबाईचेर अटॅक जाला तेन्ना आज हे खंय लोक गेले हेजेर विचार करात. म्हणजे आज ही डेमोक्रेसी सुद्दां प्रत्येक गोंयकाराची आसा. प्रत्येक गोंयकाराक अधिकार आसा. व्हिडिओ काडपाक अधिकार आसा जावं प्रत्येक गोंयकाराक आपलो विशय मांडपाक अधिकार आसा. जेणे करून आज आमचे गोंय खंय तरी फसलेलें आसा. लक्षांत दवरात आनी विचार करात. जे येणारे गोंय कशें आसा आनी कशें सांबाळटले जाल्यार आज तुमी एकूच पर्याय असो RGP आमकां तरी दिसता. आनी प्रत्येक गोंयकारांनी जागो जावचो आनी ते बरोणी वावरचो. इतलेच घडये आयची घडये आमी सांगता. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. आमी RGचे क्रांतिकारी म्हणून आयज आमी गांव आमचे पंचायत एरियेक आमी वावुरतात. आज जे पंच सरपंच जे निवडून दिता हे चडांत चड आयज पंचायत सुद्दां हे BJPचे राज्य जाल्लें आसा. चडांत चड पंचायतींनी जर आसा ती हो BJPचो सरकार आनी हो जो जे पंच आसा हे आमदाराचे चमचे जाल्ले आसा. आयज जे काम गांवचो विकास मतदारसंघाचो विकास म्हणून आमदार पोटे फोडटा. सरकार तुमच्या दारान म्हणटा पूण जो सामान्य मनीस आसा तेजी कामां केन्नाच जायना. जर कामां जाल्लीं आसा जे तेंचे कोण चमचे आसा तेंचीच कामां जाल्लीं आसा. आनी अशा लोकां कडेन आमी जे क्रांतिकारी आमचे भाव आसा ते लोकां कडेन वयता तांकां मेळटा तेंचे कितें प्रश्न आसा हे जाणून घेतात आनी पंचायतीक ज्यो 15 दिसांक एकदां फोर्टनायट मिटींग जाता ते मिटिंगेक तेंचे प्रश्न मांडटात. पूण ज्या वेळार आमी ते प्रश्न मांडटात ते प्रश्ना कडेन ते दुर्लक्ष करतात. ते वाचतात आनी सायडीकन दवरतात. अशा वेळार आमी व्हिडिओ मार्फत लोकां कडेन बरी ती म्हायती पावयता. आनी ज्या वेळार लोकांक म्हायती पावता तेन्ना हेंचे सामके भितर काळजांत धडधडे भरतात. कित्याक की ते म्हायती ते लिपोवन दवरितात ती म्हायती आमी लोकां पर्यंत पावयतात. आनी अशा वेळार तांकां कितें करचें आनी कितें ना अशें तेंच्या मनाक गेल्ले कारणान अशी तांकां दुर्बुद्धी सुचता. आनी ज्या वेळार ग्रामसभा जाता त्या वेळार आमी परत ते विशय मांडटात आनी ते विशय युट्यूबा खातीर ते पोलीस फोर्सूय मागोवन जो कोण तो आवाज उडयता ताका चिड्डुपाचो सुद्दां ते प्रयत्न करता. तेन्ना हांव मागतां सगळ्या लोकां कडेन आतां इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा.
आयज सगळ्या पार्टीचे जवळ जवळ आता 1.5 वर्सां जाली इलेक्शनाक 2 वर्सां गेल्ली सगळे कार्यकर्ते न्हिदलेले आता ते जागे जातले जागे जावपाक लागलेय ते जातीच्या नांवान धर्माच्या नांवान शेड्यूल कास्टाच्या नांवान तुमच्या मदीं येतले तुमच्या मदीं ते अप्रचार करताले आरजीचो ऑलरेडी आरजीचो अप्रचार करपाक लागला पूण आमी जे कितें आसा ती सत्य परिस्थिती तुमच्या दोळ्या मुखार दाखयता हेंच्या सारके आमी प्रचार करिना आमी जें उलयतात तें तुमकां आमी आमच्या व्हिडिओ मार्फत तुमकां आमी दाखयतात पूण हे फक्त तुमकां भडकोवपाचें काम करताले ऑलरेडी काम चालू जाल्लें आसा तुमी विचार करचो आयज गोंयभर कोण तुमच्या फाटल्यान उबो रावता जे जाग्यार खंयच्याय जातीचो आसूं खंयच्याय धर्माचो आसूं कोण तेंच्या फाटल्यान उबे रावता आयज हे आरजीचे कार्यकर्ते खंयचो धर्म पळयनासतना गरीब श्रीमंत पळयनासतना आपले स्वताचे बल्साचे पयशे खर्च करून जेन्ना जेन्ना तुमचे अन्याय जाता थंय ते धांवन येतात आनी तुमच्या फाटल्यान ठामपणे उबे रावता तेन्ना हांव मागता तुमच्या लोकां कडेन हे जे भटकणारे लोक येतले तेंच्या पासून तुमी पयस रावचे तांकां तुमी गाळी मारच्यो न्ही तुमकां येयले आमी तुमच्या फाटल्यान आसात म्हणचे पूण ज्या वेळार इलेक्शनाचो वोट करपाचो दीस येतलो त्या वेळार तुमच्या फुड्यान तुमी एकूच लक्ष दवरपाचो आयज जें गोंय वाचोवपाक हे गरीब जनतेक वाचोवपाक एकूच पक्ष म्हणजे तो आरजी आनी तो आरजीचे आमचे 2 कॅन्डिडेट उबे रावल्ले आसा एक नॉर्थ गोवाक आनी एक सावथ गोवाक नॉर्थ गोवाक आमचो सुप्रिमो मनोज बाब रावल्लो आसा सावथ गोवाक आमचो रॉबर्ट परेरा रावल्लो आसा हे तुमच्या बरोबर आयज तुमी पळयता आसतले व्हिडिओ मार्फत दीसभर ग्राउंड लेवलाचें काम करता लोकांच्या विशीं जे आसा ते आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना बाबा आपणाक कोण कितें म्हणटा आपणाचेर खंयचेर हल्ले सुद्दां जाता पूण ते न भिता दीस रात काम करता तेन्ना मागता तुमचे कडेन तुमी ह्या जे इलेक्शन जातले तेव्हा आरजी पक्षाक तुमी सपोर्ट करून ताका निवडून दिवन हें गोंय आनी आमचे जो हे आसा आमची सेफ्टी आमी राखोया सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा हांव फक्त एकूच सांगूंक सोदता की हो प्रोटेस्ट आमचो 5 पर्यंत चालू उरतलो आनी जर कोण रेव्होल्युशनरीज आमचे येवपाक सोदता जॉयन जावंक सोदता जाल्यार जे कामाक आसा नाजाल्यार हाफ डेक आसा तेंच्यांनी येवचे आनी पार्टिसिपेट जावचे आनी जे तांकां दिसता की आपले तेंच्याय पंचायतींनी अशें जाता अशें जे अटॅक जाता नाजाल्यार अशें व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करना मिनीट सारके तेन्ना कितेंय तुमकां जर पंचायत राज रिलेटेड कितें आसा जाल्यार तुमकां सांगपाक जाय मिडियाक सांगपाक जाय नाजाल्यार DOPक सांगपाक जाय जाल्यार ह्या प्रोटेस्टान सहभाग जावचे हें सांगता आनी आमी रावतले 5 पर्यंत आमी रावतले जे आमकां DOPन सांगलां की आमकां जे डायरेक्शन्स ते इन्स्ट्रक्शन दितले BDOक तेजें कितें रिटर्न आमकां मेमोरंडम नाल्यार कितें ऑर्डर मेळटा जाल्यार आमी रावतले आयज जो प्रोटेस्ट आमी येयल्या कित्याक लागून जे इनजस्टीस जे मनिला बाय आमचे शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी शिरोडा विलेजान जो जालो हे खंय तरी जे हुकुमशाही म्हणल्यार जे इतले वर्सां आमी पळयत येयल्ले आसा शिरोडा मतदारसंघात जो सुभाष शिरोडकर जे राज्य चलयले आसा सुभाष शिरोडकरांचे फॅमिली राज्य आपले शिरोडा गांवांत तशेंच शिरोडा मतदारसंघात सगळे कडेन ते आतां पळोवपाक गेले जाल्यार शिरोड्यान फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्स एकूच आवाज काडटा आनी ह्याच कारणाक लागून ते पिसावलेले आसा गोंय शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयलें जाल्यार हिल कटींग जाता तेजेर रेव्होल्युशनरी गोवन्स आवाज काडटा बाकीचे कोणाचे लोकांचेर आवाज कितें त्रास जाले जाल्यार तेजेर आवाज काडटा रेव्होल्युशनरी गोवन्स प्रत्येक गोश्टीचेर रेव्होल्युशनरी गोवन्स आवाज काडटा आनी हेच तांकां खंय तरी त्रास जाता प्रत्येक गांवांत रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भुरगे आसा ते आवाज काडटा आपले हक्काक लागून आपल्या गांवच्या लोकांक लागून हे आवाज काडीत आसा आनी हेच कारणाक लागून हे पिसावलेले आसा सुभाष शिरोडकर आनी सुभाष शिरोडकराचे भाव आतां पळयलें जाल्यार कितें आसा जे लोक खुबशे लोक वगीत रावताले ते आतां खंय उलोवपाकूय बी लागलेले आसा शिरोडा मतदारसंघातले आतां अशें जाल्लें आसा की जो सुभाष शिरोडकर आसा तो इतली दादागिरी चल्लेली आसा हेजे पयलीं खंय तेणी जेन्ना आमी भोंवताले तेन्ना खूब जाणांन अशें सांगलेलें आसा आमकां की तेणी जीव सुद्दां घेतलेले आसा अशें लोकांचे आनी हे खंय कोणाक कांय कळना असली गोश्टी जाल्ल्यो आसा हे आमकां लोकांनी सांगलेलें आसा तर हे आतां खंय तरी हेजेर पूर्णविराम लागपाक लागला हेकाच लागून तो भिल्ले आसा हे सुभाष शिरोडकर आनी हे
जे आतां पॉयंट सुद्दां घातले कोणें पंचायतीन जाल्यार तांकां सुद्दां घरा कडेन वचून भिवपाचें ही तेंची दादागिरी चालू आशिल्ली आनी ही खंय तरी आतां तांकां करपाक मेळना. हेका लागून आतां भिवपाक लागलेले आसा. तेकाच लागून हे आनी दुसरो सावरगळ हांगा एक जे प्रोजेक्ट कसलो तरी येवपाचो आसा मिलिटरी कॅम्पाक कितें खबर ना आमकां सारकें, तर ते येवपाचें आसा आनी हेका लागून लोकांचो ओपोज आसा. आनी ते दीस 7 तारखेक ग्रामसभेक लोक येयल्ले आनी हो जो मेघश्याम जो मनीस आसा हे कृत्य करपी हेजो वार्ड तो तेच वार्डाचो हो पंच. आतां ह्या मनशान हेकाच लागून हे सगळें कारस्थान केलें आनी पयलींच ही ग्रामसभा चालू जावची पयलींच बंद उडोवपाक हें केलें. म्हणजे हें पयलींच प्लॅन आशिल्लो तेंचो जो पंचायत बॉडी जे कोण BJP पंचायत बॉडी जेंची आसा सगळे आसा तेंचे सगळ्यांचो मेळोन प्लॅन आशिल्लो हो की ग्रामसभा फुडें व्हरपाचीच ना, हें खंय तरी अशें गोळा करून बंद करपाची ग्रामसभा आनी हो थंयचे थंय थांबपाचें. सुभाष शिरोडकर हे सगळे बोरी गांव जावं शिरोडा गांव जावं पंचवाडी जावं बेतोडा हे चारय गांव काबार करपाक उठलेलो आसा. आतां बोरये पळोवपाक गेले जाल्यार सगळे कडेन हिल कटींग सिद्धनाथ पर्वत म्हणा, बेतकी जो हिल आसा तो म्हणा, जावं बाकीचे भितरले एरियाज ज्यो सिद्धनाथ पर्वता सकयले जी तळी आशिल्ली थंय सुद्दां आमकां अशें न्यूज मेळ्ळा की थंय सुद्दां कितें एपार्टमेंट करपाक सोदता आनी कितें करपाक सोदता. आतां जो शिरशिऱ्या रोड आसा तो रोड वायडनींग करपाक लागले आसा. व्हडले व्हडले विला येयल्ले आसा, 2-2, 3-3 करोडाचे विला येयल्ले आसा जे गोंयकारां कडेन केन्नाच घेवपाक जावपाना. कित्याक गोंयकाराची परिस्थिती सामकी काबार करून उडयल्या आसा गोंयकारांक पयलींच, तर हें आनी घेवपाक पावपाना. पूण ते लोकांक लागून हे आतां रस्तो रूंद करपाक लागलेले आसा आनी सिद्धनाथ पर्वताचेर तेंचे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट करपाचें प्लॅनिंग आसा अशें आमकां कळयलें आसा. पूण आमी हें कशेंच करपाक दिवपाना. आमचे दोंगर राखपाक आमी सक्षम आसा आनी रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच आमच्या गोंयकारां बरोबर रावतले, आमचो निसर्गा बरोबर रावतले. रानटी जनावरां राखपाक सुद्दां आमी गोंयकार तेंचे बरोबर सुद्दां आमी आसतले. कित्याक हें अस्तित्व आसा गोंयकाराचें आनी जो निसर्ग आसा तो सांबाळपाक जाय जाल्यारच आमचो फुडार आसतलो. पूण हे जे स्वार्थी फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्स हेजे आवाज काडटा, बाकीचे पार्टी आसा त्यो फक्त तेंचे बरोबर मेळोन हे सगळें सेटिंग करता आनी गोंय काबार करपाक उठलेले आसा. तर येता ते इलेक्शन जे MP इलेक्शन आसा म्हणजे वाघ सुद्दां हो जनावरांचो राजा. पयर आमकां बोरये कसो पळोवपाक मेळ्ळो तो पळयात. जसो एक सुण्याचो जो अवतार चलता आसतना पळय तसो चलतालो. म्हणजे मंद बुद्दीन, म्हणजे कांयच तेजे हालचाल ना. जेच्या फाटल्यान 2 मिटराच्या अंतराचेर सुद्दां फाटल्यान मनीस चलोन वयतालो तो तेजो मुवमेंट नाशिल्लो. म्हणजे ही जनावरांक सुद्दां हेंच्यांनी हे सरकारान जावं हे लोक कोण लोकप्रतिनिधी आसा तेंच्यांनी खंय पावयल्या ते पळयात. आज तेंची रानां सगळीं नश्ट केल्ली आसात, दोंगर काबार केल्ले आसात आनी ही जनावरां रस्त्यार येवन कुत्र्याच्याकूय फास्ट परिस्थितीन जगतात. हेचेर विचार करात. आज वाघ म्हणल्यार पयलीं आमचे भुरगेपणान पळोवंक मेळनाशिल्लो. आमकां बोडला सारके थंय व्हरून दाखयताले. पूण आज हे वाघ सारके प्राणी सुद्दां गांवांनी कशे भोंवतात, सामके मेल्ले प्रमाणे भोंवता पळया. विचार करात. हें जावपाक जायना. तांकांय सुद्दां तेंगेले जिणे जगपाक जाय, जेणे करून जे सायकल आसा ही ते पर्यंत चलपाक जाय. पूण हें आज सरकारान खंय तरी दवरलेलें ना. सगळे दोंगर काबार केल्ले आसा, सगळीं रानां काबार केल्ली आसा आनी जनावरांकूय तांकां तेंचे प्रमाणे सोंपयल्ले आसा. हे परचे बोरये जो वाघ मेळ्ळा तेजे प्रमाणे आमकां कळोन चुकलेलें आसा. सो सरकारान हेजेर बोध घेवचो आनी गोंयचे लोकांनी खास करून हेजेर अवेर जावचें. नाल्यार गोंय हें गोंयकारपणाचें जावं गोंयकारांनी उरपाचें ना. आयचे घडये आमी हें सांगूंक सोदता. देव बरें करूं. आनी एक मुद्दाम जावन हांव सांगपाक सोदतां, जेन्ना बोरी सिद्धनाथ पर्वताचेर हिल कटींग जातालें तेन्ना आमचो प्रज्योत गांवकर हेणें कलेक्टराक कंप्लेन केल्ली आसा, पूण आजून पर्यंत हेजेर एक्शन घेतलेली ना. तशेंच जितली कुमलतात जागे आसा बोरयांत हेजेर आतां हें अतिक्रमण जावपाक लागलेलें आसा. भायल्यांतल्यान दिसता आसतना झाडां दिसता, पूण भितरले ही झाडां कापपाक लागलेले आसा. हे आमी पोरचे व्हिडियोचेर आमी GP न्यूजाचेर काडलेलो व्हिडियो, हांव प्रज्योत शैलेश आमी तिगांयनी वचून हे व्हिडियो दाखयलेलो आसा तेजेर की झाडां कशीं मारपाक लागलेले आसा. तर आमी आतां कोणाचेर आशेर आमी रावपाचें आमकां कळना. कित्याक जे डिपार्टमेंटान आमी कंप्लेन करता थंय तर एक्शन जायना जाल्यार आनी कोण एक्शन करतलो आमकां खबर ना. हे डबल इंजीन म्हणटा पळय जे थोडे लोक म्हणटा वयर तुमचें गव्हर्मेंट आसल्यार सकयल कामां जाता, हे जे चिंतताले पळय हे लोकांक लागून सांगता. हे जे डबल इंजीन आसा हेंच आमकां फोंडां घालता पयलीं म्हणल्यार. कित्याक जो वयले जे हे आसा जे मोदी आनी कोण आसा पळय हे ते प्रेशर करता की बाबा सकयल जागे खाया आनी कितें करा अशें दिसता आमकां.
कित्याक पळोवपाक गेल्यार परिस्थिती तशीच जाल्ली आसा. वयता थंय दोंगर काबार करपाक लागल्या, कुमलतात जागे काबार करपाक लागल्या. आमी म्हणून कितें म्हणून कितले म्हणून करतले? आमचें पोट आसा, आमचें धन्य आसा, लोकांनी चिंतपाक जाय कितले पर्यंत झगडटले आमी बी. खंय तरी आमचो बी खंय तरी फॅमिली आसा. लोकांनी आतां उठपाक जाय, प्रत्येकान जो वायट जाता तेजेर उलोवपाक लागपाक जाय, नाजाल्यार फुडार काबार. आमी जेन्ना म्हणटले मागीर कितें वर्सां आनी तेन्ना केल्लें जाल्यार बरें आशिल्लें, हें जातलें. हो वेळ येवपाक दिवं नाका, आतांच खंय तरी हो बरो टायम आसा चिंतपाचो, नाल्यार फुडार काबार. हे दोंगरी काबार जातले, रानटी जनावरांय पळोवपाक मेळपा ना आनी कांय ना. मागीर कुत्र्याच मागीर पेंट मारून वाग म्हणून पळया आनी कांयच उरपाना. आणि ही कलमां लायता पळय, जे आज जे मंत्री जाता आनी कलमां लायतात 16B खंयचे 17A 17B, हें कितें चल्लां गोंयान? हे कायदे काय कितें? तर तुमकां येता तशे कायदे 16B आनी मागीर सगळे कन्वर्जन आनी जंगलां सगळी नाशाडी, सगळे जंगलान उजो लावपाचो प्रकार तुमीच करतात आनी दाखयतना मागीर लोकांक सांगता की तो उजो लागला म्हणून. खंयचे शॉर्ट सर्कीट जावं आनी कसल्यो गजाली हे लोकांक तुमी दिशाभूल करता. पूण तुमचो दोळो आसा हे दोंगरांचेर, ते झाडांचेर, ते जनावरां नश्ट करपाचेर तुमचो दोळो आसा. म्हणूनच तुमची जे आज पर्यंत जे सरकार जालां ते 16B खंयचे 17A 17B हे कायदे तुमची पोटां भरपाक लागून केले आसा. हें जावपाक जायनाशिल्लें. आनी खास करून तुमी हे बारीक लोकांची जमनी बिमनी खंय तरी हडप करपाचो हो प्रकार आसा तो बंद करात, आमी आयची घोडी सांगूंक सोदता. म्हणजे लोकांनी आज जनावरांकूय सांबाळलेले आनी तेंची जंगलांय सांबाळलेली. ही जंगलां खंय काबार करपाचें हें षडयंत्र मोठें आसा, तें बंद करात आयचे घडये. आमी हेंवूय सांगूंक सोदता आयचे घडये. तशेंच आतां पळयलें जाल्यार बोरयान आतां जावं बाकीचे जितले गांव आसा शिरोडा मतदारसंघाचे, तितले गांवांनी देवस्थानां जितलीं आसा थंय सुभाष शिरोडकर आतां परत विजीट करपाक लागतलो. मागीर तांकां मंटप मारून दिता म्हणटलो, नाल्ल फोडटलो. कित्याक थोडे कडेन फाटले असेंब्ली इलेक्शना पयलीं नाल्ल फोडले, फोंडकुलां मारून दवरले आसा. बाबा ते फोंडकुलांक कोण पडटा कोण मरता हें आजून पर्यंत कांय ना. हें आजून पर्यंत तशेंच चल्लें आसा आनी आतां तेंच जातलें. हें आतां जेन्ना लोकसभा इलेक्शन लागीं पावलें आतां परत म्हणटले मंटप बांदून दिता. म्हणटकीर हें खंय तरी लोकांनी आतां चिंतपाक जाय. फक्त हे इलेक्शना पुरती येता आश्वासनां दिवपाक, तेजे नंतर कोणाचें पडलेलें ना. तेजे नंतर तुमी मरा नाल्यार उरा कांय ना. थोडे पयर आतां जो इन्सिडंट जालो, एकट्याक ट्रक मारून उडयलो, तो फोंडकुलान थंय पुरून गेले. ते टायमार सुभाष शिरोडकर खंय आशिल्लो? म्हणजे हे फक्त पॉलिटिक्स करपाकूच येता, मतां घेवपा टायमारूच येता, नाल्यार हांकां कांयच पडलेलेंच ना. लोकांनी चिंतपाची गरज आसा, चिंता मातशें आतां. आनी हो जो आयज अत्याचार जालो, हो मनिला बायचेर एकट्याचेर जाला, फाल्यां तुमचे बायलेचेर भयणीचेर सगळ्यांचेर जावं शकता, हेंय चिंता. आयज थोडे म्हणटा आसतले की मनिला बाय ते टायमार इतलें हायपर कित्याक जालें आनी कितें जालें. तुज्या बायलेचेर जाल्लें जाल्यार तूं कितें करता आशिल्लो, तुजेर जाल्लें जाल्यार तूं कितें करता आशिल्लें, हें चिंता. प्रत्येक गोश्ट न्ही आपूण त्या जाग्यार रावून चिंता, जाल्यार तुमकां बरे तरेन कळटलें कितें सारकें तें.